Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. हो जो टुर्नामेंट जो आसा, जसो हांवें ऑलरेडी मेन्शन केल्ले आसा, तो 24 ऑगस्टा पासून सुरवात जाता. सगळ्यो मॅचीस ज्यो आसात त्यो मॅचीस आमच्या पीजीएन स्टेडियम जो आसा मडगांव, थंय सुरवात जातली. 24 ऑगस्ट, 25 ऑगस्ट, 27 ऑगस्ट, 28 ऑगस्ट, 30 ऑगस्ट आनी 31 ऑगस्ट. सेमी फायनल्स ह्यो जातल्यो त्यो 3 सप्टेंबर आनी फायनल जी जातली ती 6 सप्टेंबराक जातली. First time in the history of Goan football की आमचे दोन फॉरेन क्लब्स जे आसात, टिम्स जे आसात, तांकां आमचो आस्पाव आमी केल्लो आसा. पयली टीम म्हणल्यारूच ब्रिजबेन रोर. ही 67 इयर ओल्ड हो क्लब जावन आसा. हो क्लब ऑस्ट्रेलियन लीग हाजेर टॉप टायराचेर आसा. सेकंड जो आसा तो क्लब डिपोर्टिवा डिपेन्सा वाय जस्टिसिया, हो अर्जंटिनाचो क्लब जावन आसा. 100 रुपये जे नॉर्थ सावथ स्टँडांक भितर आसतले, वेस्ट स्टँडांक आसतले, ते 200 रुपये पर हे आमी लायिल्ले आसात. आनी रिएंट्री परत ना, हें मातशें परत एक्चुअल लक्षांत घेवपाची गरज. There is no re-entry. अत्यंत महत्वाची, हेजें लायव्ह स्ट्रिमींग जातलें, लायव्ह स्ट्रिमींग ऑन फिफा प्लस चॅनलाचेर. पयलें प्रायज जें आसा, जे विनर्स जे आसतले तांकां 15 लाख रुपये प्लस the trophy आसतले आनी रनर्स जे आसात ते रनर्साक 8 लॅक्स रुपीज अशें प्रायज आसतलें. So everyone is appreciating our Goa government and especially our sports minister and honorable chief minister. ही इनिशिएटीव घेवन तेंच्यांनी आमकां परमिशन दिलें की अर्जेंटिना दुसरी कंट्रीची क्लब इनवायट करपाक. सर, आमी तुमकां thank you म्हणटा आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय, आमकां फंडींग करून इतलो व्हडलो टुर्नामेंट हो करपाक आमकां चान्स दिलो.